मॉल म्हटलं सगळं असताना कपडे जाले, शॉपिंग मॉल जाले, शॉपिंग असतले कपड्यांचे जाले आणि खूपशे व्हेरायटी असतले जे आपल्या गोंयांत ना अवेलेबल. तो म्हणटा की कपड्याचे मॉल जाल्यार तेजी लायकी ताका खबर ना बाबा मॉल कितें तें आनी तो सपोर्ट कसो करतलो. की लोकांना जेव्हा मेळटले बरें न्हू. जॉबाक गावपी तशें प्रोविजनूच ना की फाल्यां जर हांगा प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार फक्त चिंबलकारांकूच मेळटा असो कायदो ना. शिमला वाठारांत गाजिल्लो प्रकार सद्याक म्हळ्यार युनिटी मॉलाच्या विरोधात जावपी आंदोलन. मात हो युनिटी मॉल नेमको कितें? युनिटी मॉल हो केंद्र सरकाराचो आत्मनिर्भर भारत आनी मेक इन इंडिया हाच्या अंतर्गत स्थानिक उत्पादन, सेल्फ हेल्प ग्रुप तशेंच कारिगरांक उर्बा दिवपी आनी एकाच जाग्यार विक्री खातीर जागा उपलब्ध करून दिवपी असो प्रोजेक्ट आसा. हो प्रकल्प एक जिल्ला एक उत्पादन ह्या संकल्पनेचेर आदारीत आसा. मात तोयार तळें उदकाची समस्या, सैमीक संपत्ती तशें हेर मुद्दे मुखार करत थळाव्यांनी हाका विरोध केलो. मात जे कोण ह्या प्रकल्पाचे समर्थन करतात तांकां ह्या विशीं कितली म्हायती आसा असो प्रश्न लोकांक पडटा चिमल पंचायतीच्या एका पंचाची जाप पळोवन. दरम्यान ज्या प्रकल्पाक सपोर्ट करता तो प्रकल्प कितें हेच जर कोणाक खबर ना जाल्यार गांवचे लोक जे विरोध करतात तांचो विरोध तरी कित्याक हे हांच्या लक्षात येता काय असो प्रश्न लोक करतात. पळोवया पुराय बातमी. युनिटी मॉलाचो चिमलाचो व्हडलो विशय आनी तुमी पंच मेंबर थंयचे आनी पळयत जाल्यार आमी 4 पंच मेंबर लोकां वाटेन आसा आनी लोकांनी खूब अपोज केलेलो आसा आनी तुमी खंयच्या वाटेन आसा? सांगपाक म्हटल्यार आमी सगळे पंच मेंबर आमचे कडेन तुमी काय जे घेवंक ना म्हटल्यार आमचे कडेन पंचायतीक जे कितें आसता आमकां काय घुमूंक पासून ना. सरपंच म्हण आसा, सरपंच कितें म्हणटा की आमचे जे सरपंच थिंगा आसा थिंगा आसा. सो सगळो तेका अपोज आहा. आमी म्हणून तेका सपोर्ट करता म्हणून करना, पण हांवें काल एक बायट घातलेलो की युनिटी मॉल हाडचें म्हणून जाय म्हणून. कित्याक म्हटल्यार म्हाका खंय ना खंय दिसलें की युनिटी मॉल येतलें डेवलप जातलें, लोकांक कामां मेळटलें, बरें जॉबां मेळटलें. सो आमी ते बाबतींत आमी सीआय कडेन मेमोरेंडम बरोवन घेवंक शकता की आमचे 85 ऑक्युपन्सी जी जॉबां आसता सो आमी संतोष कॉन्स्टिट्युन्सीक तांकां जॉब आमचे लोकांक दिवपाचें म्हणून. सो चिमलान तुमी पळयता आसतलें कितले लोक आसा थिंगा काम शिकलेलो बरे भुरगे शिकलेले बरे लोक आसा. सो तांकां जॉबां लागतले बरें लागतले. सो म्हाका खंय ना खंय दिसता की तशें म्हाजें ओपिनियन आहा. बाकीचे कितें मेंबर सगळे मेंबर ताका नात म्हणटा ओपोजीट हांव अशें म्हणना की म्हाका जाय म्हणून. सो म्हाका खंय ना खंय दिसलें की युनिटी मॉल लोकांक जॉबां लागतले म्हणून. म्हाजें म्हणप तशें आसा. हो युनिटी मॉल म्हणजे कॉन्सेप्ट कितें तुमकां कशें कितें कळ्ळें कितें म्हणून एक्सप्लेन करूं शकता? आतां जे भाशेन ते डिझायन सरकारान ताका काडला, जे डिझायन ते केला, जे डिझायन तेमी ऑनलायन तेमी जे शो केला ऑनलायन. सो हांवें ते डिझायन पळयलो. तो डिझायन युनिटी मॉल म्हणटा खूब व्हडलो युनिटी मॉल ते येता. आनी पळोवपाक गेल्यार थिंगा आतां मेन म्हणटा ते म्हाका म्हाजे मुद्दो मेन कितें म्हणपाक म्हटल्यार लोकांक जॉबाचें आनी कांय ना. सो थिंगा एक व्हडलें युनिटी मॉल येतलें, डेवलप जातलें, बरी सिटी जातली, बरें म्हणल्यार एक डेवलपमेंट जातलें बरें न्हू तशें म्हाजें म्हणप. हय बट एक्झॅक्ट कितें मॉल तो कित्या खातीर कपड्यांचो मॉल कसलो मॉल? मॉल म्हटल्यार सगळें आसता न्हू. कपडे जाले, शॉपिंग मॉल जाले, शॉपिंग आसतले कपड्यांचे जाले आनी खुबशे व्हेरायटी आसतले जे आमच्या गोंयांत ना अवेलेबल, जे लोकांक त्रास जाता थिंगा वचपाक. आतां परवरी तुमी वयतले थिंगा कितलें ट्रॅफीक लागता, पणजे येता कितलें ट्रॅफीक लागता. सो थिंगा कित्याक ट्रॅफीक ना कांय ना. सो थिंगा बायपास रोड आसा, बरो रोड आहा. सो थिंगा आवट एंड आवट तर केलें जाल्यार सफिशियंट लोकांक इजी वे मेळटलें. आतां फुडें जनरेशन पळोवपाक तुमी गेले 20th century चलता. फुडें जनरेशन कितें जाता, फुडें भुरगे वाडटले, लोक वाडटले, ते भाशेन पॉप्युलेशन वाडटलें. ते भाशेन म्हाका खंय ना खंय दिसता की ते येयल्यार हां म्हणजे तुमकां दिसलें ते शॉपिंग करून वयतले लोक. हो कॉन्सेप्ट तुमकां लागलेलो ना. शॉपिंग म्हणून म्हाजें तशें म्हणप ना. शॉपिंग म्हणून तशें म्हणना. शॉपिंग म्हणल्यार लोकांक ते शॉपिंग बी जालें प्लस तूं मॉल म्हणल्यार तुमी पळयता आसतलें कितले व्हडल्या मॉलान रेस्टॉरंट आसता, कपडे शॉप आसता, जाय तुका वेरायटीज तुका शॉपिंग मेळटले. सगळें इजी वे जातलें लोकांक, जे भाशेन लोकांक जे एक्सपेक्ट लोक करता तशें. म्हणजे युनिटी मॉल म्हणजे जे ऑर्डिनरी मॉल आसा तसो एक मॉल येतलो म्हणटा तूं. हय हय. ओके. म्हाका सांगा जशें तुमी म्हणटा आतां थंय कॅरींग कॅपेसिटी कितली आसा? जे आतां पळयत जाल्यार गार्बेजीचो इशू भरपूर आसा चिमलान, तशें उदकाचो इशू आसा आनी जेन्ना असले कितें येतले जेन्ना तेन्ना कशें तुमी पळयता? ते तुमचे सारकें कितें म्हणटा ते गार्बेज थिंगा आसाच ना म्हणना. जेन्ना ते मॉल थिंगा येतले म्हाका अशें दिसता की सरकार तितले फावटी सरकारान इतले फावटी तर इनिशिएटीव घेतला म्हणटा की चिंतून घेतला आसतलें न्हू की गार्बेज कशें दवरपाचें, गार्बेज सिस्टम कितें करपाचें. उदकाय तुमी जालें उदकाय तुमी म्हणटा उदकाचें कितें तें सिस्टम तुमी करून तुमी सगळें ते प्लॅन करून ते करता आसतले. इतले व्हडले आतां म्हणटा की 120 करोडाचे म्हणटा ते प्रोजेक्ट अशें लोक उलयता. कितले करोडाचे? कितें 120 करोड कितें म्हणटा तो प्रोजेक्ट. ते म्हाका आतां खबर ना इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट म्हणून ते, पण लोक अशें म्हणटा. अशें म्हाका आयकोंक ना. तर कितें ना ताका सुविधा आसतले न्हू जे भाशेन तेमी जे भाशेन करता मॉल ते भाशेन म्हाका दिसता खंय सिस्टमॅटीक सगळें कितें सगळें ते बंदोबस्त करून तुमी बांदता आसतले मॉल न्हू.
बट आतां इतलीं वर्सां तुमी पंच मेंबर आसा थंय तुमी गार्बेजाचो इशू सॉल्व करूंक ना आनी मागीर आतां तुमी CM आनी MLAs तुमी एक्सपेक्ट करता काडपाक शकता म्हणून ना पळय म्हाजें म्हणप कितें आसा हांव तुका म्हणना की म्हाका मॉल थिंगा जायत म्हणून हांव अशें म्हणना म्हाका मॉल जाय मॉल जाय मॉल जाय म्हाका अशें म्हणना ओपिनियन कितें आहा आतां आमचो MLA आहा गांवचो रुडल फेर्नांडीस आमचो MLA आहा आमचे JDP आतांच निवडून येयला गौरी कामत ते आसा मागीर आमचो बापूर डॉक्टर प्रमोद सावंत CM आहा ते समजा सगळं तेमी घेवन तेमी इनिशिएटीव घेवन तेमी पळयतले कितें तें गार्बेज तूं म्हणटा गार्बेज आमच्या जेन्ना आमी पंच जाला आमच्या वार्डाचेर तुमी वचून पळोवंक शकता की आमी जाता इतले आमी मॅनेज करता गार्बेज कितें आहा लोकांचे कितें इशू आहा आमी ते मॅनेज करताच पण हांव म्हाजें अशें म्हणप ना की आमकां मॉल थिंगा जायच लोकांक तो नाका जाल्यार आमी तो कांय शकना म्हणजे सरकाराचें तें ओपिनियन आहा ते हाडटले की हाडचें ना म्हणून ओके गांवांच्या लोकांचो एक म्हणणें आहा की युनिटी मॉल येयले जाल्यार तेंचो खुबशे जे पळोवपाक गेले जाल्यार थंय कॅचमेंट एरिया आसा जी तळ्याक हें जाता थंय खंय ना खंय प्रॉब्लम जातलो आनी सुकतली आनी खुबशे प्रॉब्लम स्टार्ट जातले तेजेर तुका कितें म्हणपाचें सारकें आमचे तोय थिंगा आसा हांवें मानता ते तोय आसा आनी थिंगा खूब बरें लेक व्यू आमी बी फाटीं लास्ट टायम थिंगा IT पार्क टायमार पासून पयल्ले बरें तोय आहा सगळें पण आतां सरकार कितें म्हणटा CMचें म्हणप कितें की हांवें जे भशेन पयलां काल एक पयर बाबा रुदल आमचो MLA रुदल फेर्नांडीस तेजें एक बायट आयकलेलें तो कितें म्हणटा की आपूण CMा कडेन उलयला की तोयाक आपण हात लावंक दिवचो ना आनी तो CM पासून म्हटला खंय आश्वासन दिलां खंय आपूण तोयाक हात लायचो ना ते कितें आहा ते सायडीच्यान ते कितें बांदतले म्हणून म्हाका अशें आयकूंक गेल्लें म्हणून अशें खंय म्हाका दिसलें की ते मॉल येयले जाल्यार एक बरें बी आहा आनी मागीर लोकांचें ओपिनियन ना जाल्यार आमी कांय करूंक शकना न्हू एक पाटी पळय जाल्यार ग्रामसभान तुमी रेजोल्युशन घेतलेलें की आमकां नाका म्हणून मॉल नाका म्हणून तुमीय घेयलेले आनी सगळे पंच मेंबरान घेयलेले आनी मागीर ओपोज केल्लो गांवांक की आमकां युनिटी मॉल नाका आनी हें केलां मागीर सडनली तुमी कशें चेंज जाल्ले ना आमी कोणूच सांगूंक ना आमचे खंयचेच मेंबर म्हणना की आमकां मॉल जाय म्हणून आमचे सगळे मेंबर ऑपोजीट आहा मेंबर ऑपोजीट आहा तो कोण कोण थिंगा वयता धरण्याक वयता बसता पण आमचें कितें आमच्या कामान बिजी आसता सो आमी थंय पावना सो म्हाजें म्हणून अशें ना कितें आमी बी विधानसभाक घेतलेलेच रेजोल्युशन घेतलेलें ना म्हणून पण हांव अशें म्हणना की म्हाका मॉल जाय म्हणून कधी पूण तो सांगलेलें हांवें अशें म्हाका मॉल जाय लोकांचें ओपिनियन आहा ते लोक आतां लोक नाका म्हणटले ते सरकारान लोक कोण घेतले आमचे ZP आमचे मेंबर आमचे MLA आमचो CM आहा गांवचे लोक आसा ते तांकां नाका म्हटल्यार आमी काय करूं शकना न्हू म्हाका अशें दिसतलें खंय ना खंय जाय की लोकां खातीर सांगलेलें की लोकांक जॉब मेळटले बरें म्हणून सो आतां आमी थोडे लोक आतां ऑपोजिशन बसता की मॉल नाका म्हणून सो म्हाजें म्हणप कितें आहा तुमी तर सारकें त्या CMा कडेन तुमी मेळोवन बरोवन घेता की लोकांक जॉबां तुमी दिता जाल्यार ते बी करूंक जाता लोकांक जाय जाल्यार लोकांक नाका म्हटल्यार आमी काय करूंक शकना तितून ओके तुमकां गॅरंटी आहा जॉबां मेळटली आनी हें करतले आमी गांवचे लोक तर सगळे फुडें सरतले आमी इनिशिएटीव घेतले सो आमी करूं जाता जाल्यार जावंक शकता न्हू तेन्ना इतलो अपोज करून जेन्ना प्रोजेक्ट बंद उडोवंक शकता जाल्यार सगळे लोक मेळोन आमी सगळे गांवचे लोक मेळोन आमी अपोज करून ते आमी जॉबां घेवंक शकता न्हू ओके युनिटी मॉल बांदले उपरांत तुमी अपोज करतले परते अपोज म्हणजे आतां जॉबां जाल्यार करची पडटलीच न्हू सपोज इंडी मॉल जाला तुका म्हणटा हांव जालें जाल्यार अपोज आमी जेन्ना इंडी मॉल बांदतले सपोज जेन्ना जॉबां मेळना जेन्ना आमचे कोण येतले तेन्ना ऑब्वियसली आमी अपोज करतलो हांव तर आसतलो अपोज करपाक अशेंच मोपा एअरपोर्टूय येयल्लो तेन्ना लोकांक दिता म्हणलें जॉब मागीर दिवंक ना सगळे थोड्यांक दिले थोडे अजुनूय अपोज करतात तेंचेर तुवें ना पळय मोपाचें म्हाका कांय खबर ना मोपाचें कितें जाता तें रॉंगूच आहा तें हांव एअरपोर्टार वयता केन्ना ते पळयता हांव ते सगळे भायले येता आनी कितें कितें तेंचें तें रॉंगूच आहा पण आमचें थिंगा कितें आमचें तें गांवांत पडटा आमचें मेन गांव सो गांवांत पडटा जाल्यार आमी सगळे आमी फुडें आसा आमी इनिशिएटीव घेवन तें करूंक शकता मोपाचें कांय तुका सांगूंक शकना तें कितें तेंचें म्हणून तें ओके लास्ट एक तुमकां सांगा ओपोज आहा काय फेवरान आसा ना म्हाजें एकूच आहा कितें खंय पब्लीक आहा थिंगा आमी आसा पब्लिकाक नाका म्हटल्यार आमी फाटीत आहा बॅकआउट आहा पब्लीक जाय जाल्यार आमी फुडेंच आहा फाल्यां पब्लीक तर पब्लीक तर नाका म्हणटा सायडीक नात म्हणल्यार बॅकआउटूच आहा आमी ना म्हणना पण कितें आहा फाल्यां बांदता पासून जालें जाल्यार ते कामाक फुडें आसतलो जे आमच्या गोंयच्या लोकांक जॉबां मेळना थिंगा अपोजाक आमी फूल लोकांक युनिटी पब्लिकाक घेवन आमी ताका अपोज करूंक शकता आमी तेजी बायट पयला सो कित्याक ते अशी भटकलेली कुत्री आसता आनी सोडलेली कुत्री आसता पळय तशें ताका कोणी तरी सोडला तेजेर चड उलोवप म्हाका तरी दिसना कित्याक सांग हे एका कोणी तरी सोडला आनी इश्यू हो आमचो डायवर्ट करपाक सोदता हो प्लांटेड बाय समवन एल्स कळ्ळें न्हू सो तेजेर आमी चड उलोवंक शकना हांव तो म्हणटा की कपड्याचें मॉल जाल्यार तेजी लायकीच ताका खबर ना बाबा हें मॉल कितें तें आनी तो अपोज आनी सपोर्ट कसो करतलो जो मनीस म्हणटा की कपड्यांचें मॉल हें जाल्यार ताका तेजी लायकीच कित्याक तें प्लांटेड बाय समवन आमी आनी ते डायवर्ट इश्यू करता तेजेर चड फोकस करना आमचें आंदोलन आमी फुडें व्हरता ओके तेंचें म्हणणें आहा की जॉबां गावतली सगळ्यांक खुबशे लोकांक जॉबां गावतली
आनी लोकां खातीर आनी बरें सिटी जावंक शकता हिंगा जॉबाक तशें प्रोविजनूच ना की फाल्यां जर हांगा प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार फक्त चिंबलकारांकूच मेळटलो असो कायदो ना. म्हणजे आतां इतले व्हडले हिंगा कॅसिनोज आसा, मागीर आनी हॉटेलां आसा, थंयसर ऑलरेडी रेजोल्युशनां पास केल्ल्या की 80% जॉब्स फॉर चिंबलकारांक मेळटले म्हणून. अजून ते जॉब्स मेळना, सगळे बायलांक मेळटा. सो हे मॉल येतकीर जे डॉक्युमेंट दिला तितून तशें कांयच मेन्शन केल्लें ना की फक्त चिंबलकारांक जॉब मेळटले. आनी मेळ्ळ्यार तितून जॉब कसले हावज किपींग, आमी आतां ग्रॅज्युएट जाला, इतले प्रोफेशनल आसा, हावज किपींग आनी टॉयलेटी धुवपाची हेच आमचें काम. सो हे लक्षांत दवरपाचो फॉल्स प्रोपगंडा केल्लो आसा. इतले गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट्स येयला, आयुश हॉस्पिटल जाले, मोपा एअरपोर्ट जालो, आमकां जॉब मेळोंक ना. इतले इंडस्ट्रीज आहा, कोर्लीम इंडस्ट्रीज आहा, कुंड इंडस्ट्री, आमकां जॉब मेळोंक ना. बायलांकूच मेळटा. हांगसरूच तेंच जातलें. म्हणजे जॉबां मेळपाची चान्सीस चान्सीसूच ना. चिंबलकारांक तरी कांयच मेळचे ना, हे कॉन्स्टिट्यूशन जॉब्स कांयच मेळचे ना. म्हणून युनिटी मॉल एक BJP सरकार जो फॉल्स प्रोपगंडा करता की जॉब्स मेळटले म्हणून हाडटा. जॉब्स मेळटा जाल्यार तुमी सारके इंडस्ट्रीज हाडपाक जाय. गोंयकारांक कायदो करपाक जाय की गोंयकारांकूच जॉब्स रिजर्व जातले, चिंबलकारांकूच रिजर्व जातले असो कायदो करपाक. ओके, म्हणजे ते पंच मेंबराक काय खबर ना ताका म्हणटा नॉलेज जशें की सांगलें, ताका कोणी तरी सांगला आतां व्हिडिओ काड म्हणून की काल आमचें आंदोलन जालां, ताका आमी चड मायलेज दिवंक सोदिना. तो भटकलेलो कुत्रो कसो एक तशें सोडटा पळय वाड्यार तसो ताका सोडलेलो आसा. सो इट इज प्लांटेड बाय समवन. आमी ताका चड घेवन बसना. म्हणजे बाब हे युनिटी मॉल म्हणजे कॉन्सेप्ट कितें? युनिटी मॉल म्हणल्यार एक प्रधानमंत्री एक एम्बिशियस प्रोजेक्ट म्हणल्यार कितें, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, मेक इन इंडिया, स्कील इंडिया. आनी तेज्या अंतर्गत हे करपाक जाय. कितें म्हणटा ते सगळे डिस्ट्रिक्टांचे स्कील आसा, मागीर हे आसा आपले मागीर तूं हँडिक्राफ्ट जावं नाल्यार कितें कसली स्कील जावं नाल्यार ती शोकेस करपाक जाय. आनी ती हांगा हे जातली. म्हणजे तर राजस्थानाचो एक प्रोडक्ट येतलो, मागीर महाराष्ट्राचो एक प्रोडक्ट, त्याच्या गोंयचो एक प्रोजेक्ट येतलो, आनी 2 डिस्ट्रिक्टां म्हणल्यार 2 प्रोडक्ट येतले. सो तसले स्किल्स हँडिक्राफ्ट हे प्रमोट करतले थंयसर. आनी थंयसर हे शोकेस जातले वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट हो प्रोजेक्ट. आनी तसो मॉल हो कितें प्रायवेट मॉल न्हू, नाजाल्यार कितें शॉपिंग आमी कपडे घालता पळय तसलो मॉल न्हू हो. सो लोकांनी तें समजून घेवचें की युनिटी मॉल म्हणल्यार फक्त मेक इन इंडिया, स्कील इंडिया आनी ते स्कील प्रमोट करपाचो असो कॉन्सेप्ट आसा. म्हणजे सगळे स्टेटाक एक स्पेस गावतलो. सगळ्या स्टेटीक फक्त गोंयचेच न्हू, गोंयचे तुका 2 डिस्ट्रिक्ट म्हणल्यार एक डिस्ट्रिक्टचे एक प्रोडक्ट जातलो. फॉर एग्जांपल नॉर्थाक जर कितें खादी आसा जाल्यार खादी जातले, सावथाक जर कितें आनी दुसरें आसा कितें तरी जर रिलेटेड कितें जर हे आसा तो सावथाक ते जातले. आनी बाकीचे जे स्टेटींचे आहा पळय तितले तशें हे जातले. आनी बाकीच्या स्टेटींनी हे युनिटी मॉल आसा. सो अशें शोकूच प्रोडक्ट जातले. गोंयचीच शॉपां जातली, मागीर गोंयकारांकूच काम मेळटलें, नाल्यार गोंयचेच बिजनेसीस फुडें वयतले असो कॉन्सेप्ट ना हो. ओके, थंयच्या लोकांक खबर ना गोंय समज ते म्हणटा की कपड्यांचो मॉल हो असो. ना हो प्रायवेट मॉल न्हू, हो सरकारी मॉल. हो हे मॉल GTDC करता, म्हणजे गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन, तो मॉल हो चलयतले. आनी हे मॉलाच्या अंडर जी प्रधानमंत्री म्हणटा कितें की एकता मॉल तेका नांव दिल्लें आसा. जशें की हांवें सांगलां की एका डिस्ट्रिक्टाचो एक प्रोडक्ट आसतलो. फॉर एग्जांपल आमचे ते कुणबी ड्रेस आसा, कुणबी आसतलो, काजू जसो रोहन कावटे म्हणटा की काजू फेणी बीन आसतले तशें आसतलें. सो तेंच्यांनी तें तशें मेन्शन केल्लें आसा की स्कील इंडिया, मेक इन इंडिया आनी मेक इन इंडियाच्या अंडर हे सगळे प्रोडक्ट आहा ते शोकेस जातले. शोकेस जातले. हय. ओके, थोड्यांक अजुनूय खबरूच ना तो मॉल कसलो तो. तुमी लोकांक अवेअर केला कसलो मॉल? आमी आमचे जितले आमचे कडेन डॉक्युमेंट्स आसा पळय ते आमी ऑलरेडी सांगलेले आसा. जे डॉक्युमेंट्स आमकां RTIच्या थ्रू मेळ्ळा, असेंब्ली थ्रू मेळ्ळा की हो मॉल कितें तो आनी कसो डेंजरस हो मॉल आमचे तयार लेखाक कितले लागीं आसा आनी कशें आमची बायोडायवर्सिटी हे करता ते आमी सांगलेले आसा. जर सरकाराक दिसता की हो बरो प्रोजेक्ट हे कितें ते सरकारान एक्सप्लेन करपाक जाय. आजून पसून रोहन कावंटेन एक्सप्लेन करूंक ना, CMान एक्सप्लेन करूंक ना, प्रेजेंटेशन दिवंक ना, मिडियाक सारकें ब्रीफ करूंक ना. सो तशें तेंच्यांनी करूंक ना. कसो हो गोंयकारांक कसो प्रोजेक्ट तो फक्त तेजे ड्रीम आसा एकता मॉल PMाचे ते तुमी ड्रीम हांगा सक्सेसफूल करूंक नाका. आनी ते सक्सेसफूल जावपाक आमी दिवचे ना. कितें एनवायरमेंटल एस्पेक्ट्स आसा, तयार लेक आसा ते आमी जावपाक दिवचे ना.